बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 20 आणि 3 तारीख. सध्याकाळच्या 34व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्यूजडे ऑफ द 34th वीक. आज आम्ही क्लेमेंट पयलो पापसाहेब आणि रक्तसाक्षी हासो उडास आम्ही काडटा. तो 25व्या इसवेंत जल्मनो 102 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे पहिले वाचप आम्ही ऐकूया. एदळूच हांवें सांगलेले प्रमाणे आम्ही देवस्तुतेच्या वर्साच्या 11च्या हप्त्यांत आसा, लास्ट वीक ऑफ द लिटर्जिकल इयर. आणि पहिल्या वाचपांत दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली वाचपां आमच्या नियाळाक आसा. कालच्या वाचपांत आम्ही समजून घेतलेले प्रमाणे नेबुकदनेझर रायान जुदाक सोलवयले उपरांत थंयसर आसच्या तरणाट्यांक भलायकेवंत, जाणारी, सुशिक्षित, रुपेस्त, शाणे आसच्या तरणाट्यांक आपणाच्या गावाक व्हरून थंयसर ताच्या रावळेरांत सेवेक दवरचे खातीर तो तरबेत करते आसा, तांकां ट्रेनिंग दिते आसा. आणि हांतले पैकी 6 तरणाटे जावन आसात जुदाचे कुळयेंतले दानियेल, हनानिया, मिशाएल आणि आझरिया. या 6 पैकी दानियेलाक एक विशेष देवाचें देणें आसा. ते कितें म्हळ्यार स्वप्नांचो अर्थ सांगचे. आमकां कळीत आसा उत्पत्ती पुस्तकांत असलीच सकत थंयसर एका तरणाट्याक आसली आणि तो जावन आसा जुजे. फाराव्याच्या तशेंच बंदिवानान आसल्ल्यांच्या स्वप्नांचो अर्थ तो सांगता. आता रायाक कसलें स्वप्न पडलें आणि त्या स्वप्नाचो अर्थ कितें जावन आसलो आणि कशें दानियेलान तो अर्थ स्पष्ट रितीन रायाक कळीत केलें तें आईच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर आता हें वाचप आमकां समजूंक सुलभ जातलें. वाचया. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2, वळी 30 आणि 1 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. दानियेल नेबुकदनेझराक म्हणालो, तुवें एक दर्शन देखलें. एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आणि एकदम परजळीत आसली. ती तुजे मुखार उबी आसली आणि ती पळोवंक भिरांकूळ दिसताली. नेबुकदनेझराक एक स्वप्न पडलें आणि त्या स्वप्नांत तो एक मूर्ती पळयता आणि ती मूर्ती बारीकच व्हड आसली
परजळताली आणि राया मुखार नीट उभी रावलेली. ती मूर्ती कशी केल्ली ते तो मुखल्या वळींनी सांगता पळया. ऐका. हे मूर्तेची तकली आपुट्ट भांगाराची, हरदे आणि बावळे रुपयाचे, पोट आणि पेंकड पितूळची, तिची जांगळा लोंकडाची थाईस, तिचे पाय अर्धे लोंकडाचे आणि अर्धे मातयेचे. आमच्या भारत देशांत अधिकारांत असचे थोडे सरकार मूर्ती उभारते असतात. वैगी वड मूर्ती उभारते असतात. तशेंच हांगा रायाक वा रायाच्या मुखार एक वड मूर्ती उभी जाता. आता ही मूर्ती एकच नमुनेच्या वस्तून केल्ली न्ही. बघा रे, जायते वस्तू हांगासर वापरल्यात. दानियेलान सांगचे प्रमाणे तकली भांगाराची, हरदे आणि बावळे रुपयाचे, पोट आणि पेंकड पितळची, जांगळा लोंकडाची आणि पाय अर्धे लोंकडाचे आणि अर्धे मातयेचे. तू पळत असलोय तेदना कोणाचोच हात लागनासता एक फातोरो कोसलोन येऊन ते मूर्तेचेर पडलो आणि ताणे लोंकडाचे आणि मातयेचे पाय फोडून तांचो चुरो केलो. उपरांत लोंकोड, माती, पितूळ आणि भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळप्या कळ्या वयल्या पोला भाशेन चुऱ्यान चूर जालो. मळप्या खोळो म्हळ्यार भात आसोडचो जागो. कृषी करतेल्यांक ते कळीत आसा. भात बडोवन जाल्ले उपरांत ते आसोडतात. सो आसोडता आसतना जे खंयच्या भाता भितर तांदूळ आसा ते थंयच पडटा आणि जे खंयच्यांत तांदूळ ना वा केवळ पोल म्हणटात ते वाऱ्यार उपतात. सो हांगा दानियेल प्रवादी म्हणटा ती मूर्ती पिटो जाली आणि या पोला भाशेन वाऱ्यार उबोन गेली. पूण मूर्ती फोडलोलो फातोरू एक व्हड पर्वत जालो आणि ताणे सगळी पृथ्वी भरली. हे सोपान, हे जावन आसा रायाचे सोपान. आता आम्ही रायाक ताचो अर्थ सांगता. दानियेल स्वप्नाचो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया, सर्गींच्या देवान राजवडकी, पदवी, बोळ आणि महिमा दिल्यात. मनशांक, रानवट मनजातींक, अंतरळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करू तुझ्या हातान दिल्यान आणि तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला. तू ती भांगाराची तकली. तुझ्या उपरांत दुसरे एक राज्य उपजतले, पण तुझ्या राज्यातितले व्हड न्ही. आणि उपरांत तिसरे एक पितूळचे आणि ते आख्या संवसारार राजवट चलयतले. त्या उपरांत एक चवथे राज उपजतले, लोंकडातितले गट. जशें लोंकाड सगळे फोडून ताचो चुरो करता, तशें ते राज्य पयलीं राज्यां फोडून तांचो चुरो करतले. अर्धे मातयेचे आणि अर्धे लोंकडाचे पाय आणि आकटे तुवें पळयले. हाचो अर्थ हो, राज फंटलेले राज जातले
पूण ताका लोंकडाची गटसाण अजून आसतली. देखूनसो लोंकोड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयल्याय. पांयांचे अंगठे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटच राज्य अर्दें गट आनी अर्दें अस्कत जातलें. तुवें लोंकोड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयल्याय हाचो अर्थ हो, ही दोन्ही राज्यां लग्न संबंधान मिसळ जातली. पूण जशें लोंकोड आनी माती सोंदूंक जायना तशें ती राज्यां एकवटलेली जावन उरची नात. आता दानियेल प्रवादी या स्वप्नांचो अर्थ सांगता. नेंगे त्या अर्थाप्रमाणे थंयसर एक मूर्ती आसली आणि ती मूर्ती विविध रितीच्या वस्तूंनी केल्ली. आता ताची तकली भांगाराची, गोल्डन हेड. नेंगी गोल्डन हेड म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय. बाबिलोनाचो राय. हर्दे आनी बावळे रुपयाचे, सिल्वर. म्हळ्यार बाबिलोना उपरांत आयिल्ले राज्य ते जावन आसा मिडियन्स. मुखार पेंकड आनी पोट पितूळची, ब्रॉन्झ. ते जावन आसा पर्शियन राज्य, पर्शियन डायनास्टी. जांगळां लोंकडाची ही ग्रेक राय, ग्रीक्स. आणि उपरांत तिचे पाय अर्दे लोंकडाचे आणि अर्दे मातयेचे. ग्रेक अधिकार वा साम्राज्य अलेक्झांडर द ग्रेट ताचे उपरांत कितें जालें, वांटे फांटे जाले. सो ते हांगासर सांगला अर्दे लोंकडाचे आणि अर्दे मातयेचे. पळया कशें चारित्रीक अर्थ या एका स्वप्नांत आटापून आसा म्हणून. एक राज्य उपरांत आनी एक राज्य येता आणि आखरेक कितें जाता गे म्हळ्यार हांव मुखारून वाचता पळया. त्या रायांच्या काळार सर्गींचो देव केदेंच नास जावचें ना तसलें एक राज्य स्थापीत करतलो आणि हे राज्य दुसरे पर्जेच्या अधीन जावचें ना. हे राज्य आदल्या सगळ्या राज्यांचो चुरो करून तांचो अंत करतले आणि सदांकाळ तें थाकतलें. जशें कोणाचोच हात लागनासता दोंगरा वयलो कोसळलेल्या फातरान लोंकडाची, मातयेची, भांगाराची आणि रुपयाची पूड केली म्हूण तुवें पळयलें, तशें हें घडतलें. वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयलां. सोपान करें आनी ताचो अर्थ होचो. सो आमी वडेक मूर्ती पळयली आणि ती मूर्ती विविध वस्तूंनी केल्ली हाचो अर्थ कितें म्हूण पळयलें. एका फाटल्यान आनी एक राज्य येवचें. आणि आता कितें जालें म्हळ्यार एक फातोर कोणेंच आपडिनासतना लोळोवन येवन ह्या मूर्तीची पूड करता आणि ती पूड वाऱ्यार उबोवन वचून नपैंच जाता. आणि हो फातोर खंयचो? फातोर दुसरो कोणूय ना, देवान आपणाचें राज्य स्थापन करचें. आणि तें राज्य कोणा मुखांतर स्थापन जाता? जेजू मेस्साय मुखांतर स्थापन जाता. सो संवसारांतले सर्व राज्य आळवून वेतले आणि देवाचे राज्य मात्र उरतलें. तें जावन आसा शाश्वीत म्हूण हांगासर दानियेल प्रवादी ह्या रायाक पडलेल्या स्वप्नाच्या अर्थाचो वा स्वप्नाचो अर्थ दिवन तो सांगता. आता वाचप आमी वाचलें, वाचपाचो अर्थ कितें म्हूण आमी समजून घेतले.
न्ही आतां उरलां कितें हें वाचप त्या काळार बरयल्लें म्हाका आज कितें सांगता एप्लिकेशन पार्ट तें बारीकस गरजेचें. हें सोपान एक भोव प्रमुख लिसांव आमकां दिता. तें कितें म्हळ्यार देव जावन आसा चरित्रेचो धनी. गॉड इज द लॉर्ड ऑफ हिस्ट्री. खंयचोच सरकार येवं कोणूच अधिकार चलो पूण देव सगळें आपणाच्या हाताखाल दवरून आसा. दुसरो खंयचोय राज्य खंयचेय राष्ट्र कितलीय बळवंत जावं पूण देव ताचें राज्य स्थापन करतलोच. आनी आखरेक न्याय नीत पवित्रता मोग भाव बंदोवपण उरतेलें सोडून अन्याय अनीत असत शोषण फोटो न्हय. आतां हो एक विशय आमकां धैर्य आनी भरवसो दिवंक जाय. कितें म्हळ्यार आमी आमचे बोवारी दिश्ट मारता आसतना परिस्थिती आमकां पूरक आसा तशें दिसना. जावं पुरो आमच्याच राज्यांत आमच्याच देशांत सगळे संवसारार दिसान दीस म्हणले बरी परिस्थिती बारीच कश्टांची जाते आसा. जावं पुरो एका ना एका रितीची पिडा, जावं पुरो आर्थिकतेंत अडचणी, जावं पुरो सुलवणी, जावं पुरो सरकारान करच्यो रिती वा हाडचे कानुनां आमकां जिवंक कश्टाचे जातात. दिसान दीस मोल सडते आसा, कामां उसळटे आसात, नैसर्गिक अनाहुतां पावस येवच्या टायमार वत तापता, वत तापच्या टायमार वेळार पावस वत्ता. अशें सकट घडतना आमी एका रितीन निराशी जाता, आमी एका रितीन देदेस्पर जाता, एका रितीन भावार्थ साणूंक आमी मुखार सरता. ह्या वेळार आमी उडास दवरूंक जाय की परिस्थिती कितलीय पाड आसूं पूण आखरेक देवूच जैत येवन जाता. देवूच ताचें राज्य स्थापन करता. तर मुखार भोवन न्ही भणिनो, जर आज तूं निराशेन आसाय जाल्यार, आज तुका देदेस्परपण भोगता जाल्यार वा दोळ्यांक काळोख आयला जाल्यार, मुखार कितें म्हणून समजना जाल्यार, जे कितें देवान तुज्या जिवितांत येदोळ बरेंपण केल्लें आसा ताचो तूं उगडास कर. आमी आशिल्ल्या घडये आमी आशेवच्या रितीर देव आमकां सुटका दिवचो ना वा आमचे वयले एकच पोटी कश्ट काडून व्हरचो ना, पूण ते कश्ट ताच्या धैर्यान सोंसूंक आमकां तो आदार दितलो. त्या कश्टांतल्यान कशें भायर येवचें गी म्हूण तो आमकां शिकयतलो. त्या देखून देव ताचें राज्य स्थापीत करतलो म्हणची एक विशय आमचे थंय गूण रोंबोवन दी आनी त्या एका बरवशान आमचे समस्ये फुड करूंक आनी निराशी जायनासतना जियोंक आदार आनी प्रेरण आमकां मेळ्ळो. ही कृपा आयच्या किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. भोवन आनी भणिनो, सट्टाव जावन पयल्या वाचपा उपरांत किर्तन आसा आनी तें किर्तनाच्या पुस्तकांत विंचलेलें जावन आसा. बायबलांत 150 किर्तनां आसात आनी ही किर्तनां पयल्या वाचपाचो विशयच मुखारून व्हरतात. पूण काल आनी आज आमी पळोवचे प्रमाणे ही किर्तनां किर्तनाच्या पुस्तकांत विंचलेली न्ही, बगार दानियेल प्रवादेच्या पुस्तकांत विंचलेली. आमकां कळीत आसचे प्रमाणे ह्या तरणाट्यांक मुखार राय उज्यान घालून हुलपावचे प्रयत्न करता. त्या संदर्भार
देदेस्पोर जायनातले ते देवाक हुर्सून ताची गितां गायतात आनी तांतलो एक वांटो आज आमी कीर्तन जावन मागतले हांव. कश्टां संकश्टा वेळार निराशी जायनासता देवाक हुर्सून ताची गितां गायल्यार तोच आमकां बोळ आनी रक्षण दिता. पेद्रू आनी पावलून जैलांत आसतना अशेंच केल्लें आनी त्या वेळार तांच्यो सांकळी तुटल्यो, जैलाची दारां उक्तीं जालीं आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. आज आमी जैलांत ना तर दुसऱ्यो जायत्यो संगती आमकां बंदेन घालतात. ह्या सर्वतावन देवाची स्तुती आनी वाकडणी आमकां सुटका दितली. तर असल्या बरोवशान हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या रसनानो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो तुमी सुमेस्त सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. तुमी आकासनो सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. मळबा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या पदवेनो सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. भवन निवडिनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मार्सेलिन मार्टिस तीर्थाळ्ळी शिवमोग्गा तावन, सिल्वेस्टर डिसोजा हिरगाण कारकळ तावन, जेसिंता एंटनी डिसोजा मुर्डेश्वर इस्रायल तावन, जोएन्ना सोज खानापूर बेळगाम तावन, ब्रदर प्रणम जोविन फर्नांडिस कर्मेलीत, ॲश्लिन मारियो सिक्वेरा येय्याडी आतां स्वित्झर्लंड तावन, प्रस्तुत तो कॅनडान शिकते आसा, मेल्कम नरोन्ना कुवेट तावन, वलेरी फर्नांडिस गोंयांत तावन, केनेथ क्रास्ता सौदी, तशेंच सिस्टर शांता बेंगलोरची कर्मेलीत भितरली मात. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव आशेतां. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायसो दीस मागता. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें.